भाऊसाहेब बांदोडकर आणि रमाकांत खलप हांच्या उपरांत मांद्र्यांत एमजीपीचे वारे नाच 2017 स्थानिक एमजीपीचो उमेदवार आशिल्लो ताकाय हजारभर मतां मेळूंक ना। मागीर आतां कोण तरी भायलो मनीस मांद्र्यांत वारें करप कुसतात। कोण वारें करता तें वारेच आसता, तें वादळ आसपाक शकना म्हण मांद्रेचो आमदार दयानंद सोपटे उलयला। RDX खातीर पर्वरेच्यान गौतम शिरोडकार। एमजीचे वारे म्हणून दाखयतात, पण हे वारे दाखयणारे खंयतरी आता हांव म्हणना आता खंयतरी एमजी म्हणटे तयार जाल्या। खरें तुमकां खरें सांगता, भाऊसाहेब बांदोडकरा फाटल्यान ताच्या फाटल्यान आमचे रमाकांत खलप जाय, ताच्या फाटल्यान जर पयशात मांद्रें जाल्यार एमजी ही खंयतरी नाच। आतां एक उदाहरण दिता, आमचो एक स्थानीक 2017 एमजीचो कॅन्डिडेट स्थानीक पयलीं पासून जाणटो एमजीचो कार्यकर्तो, म्हाका दिसता हजारभर क्रॉस करून आसा। आतां कितें आहा पळय, तो स्थानीक आसून तितले आसले, पण हो भायलो खंय तरी भायलो एकय ठिकाण ते आज जर कोणी विचारत जाल्यार सांगूंक शकना। कोण म्हणटा तो धारगळसून तेवीसून परवरीसून फिरता, म्हाका ते लागना। पण एक तुमकां सांगता, वारे करतात पळय हे फक्त वारेच असतात, ते वादळ जावं शकना। आणि तुमकां एक सांगता, हांव म्हाजे गेली 24 वर्सां राजकारण करता, 4 कोटी लोकांनी तुका निवडून दिला, पण म्हाजी पांय म्हणटा ते अजूनय जमनीर आहात। दयानंद सोपटे आमदार जावच्या पयलीं आनी आतां कांयच फरक ना, खंय न्ही म्हणटा ते वाऱ्याचो कांयच पर्वा ना, कारण आमी वादळां झेल्लेलीं आहात। दयानंद सोपटेक तो भायलो म्हणून प्रॉब्लेम आसा? अजिबात ना, कोण सांगताय ते नमूद केलंय, कारण स्थानीक आणि भायलो जेन्ना स्थानीक असतात पळय तेन्ना कितें चड आसता, भायलो येता ताका पयलीं आयडेंटिटी आपली म्हणजे ओळख करची पडटा, दाखोवची पडटा, कोणी तरी करून दिवची पडटा, म्हणून म्हटलें भायलो। तशें कांय ना, दयानंद सोपटेन वादळां झेल्लेलीं आहात। 2007 मागीर पेडण्याचो आमदार जाता आसतना 2017 कितें जालें तें तो करता, 2019 बाय इलेक्शन तेय खबर आहा, पण ह्या वाऱ्याचो काय म्हाका परवा ना। म्हणजे कार्यकर्त्यांचेर विश्वास, कार्यकर्त्यांच्या कार्याचेर विश्वास आसा, म्हणून म्हाका कोणीय वचो काय प्रॉब्लेम ना।